गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव सुशांत गावस. पळयात खबरो विस्तारान. खासदार निधींतल्यान मडगांवां आनी नावेले CCTV कॅमेरे बसयल्ले, पूण ते चलनात हे कॅमेरे सद्याक शोपीस जावन रावल्यात. चवथीच्या काळान लोकांची गर्दी वाडटली त्या वेळार हे कॅमेरे चालू करप गरजेचें. देखून CCTV कॅमेरे बेगोबेग दुरुस्त करचे अशें लोकांनी मागलां. MPLAD फंडांतल्यान मडगांव नावेले सुमार 28 कॅमेरे बसयल्ले, पूण तातूंतले फकत 3च चलतात. हेर बंद पडल्यात. चवथी कडेन गर्दी जातली. सगळेच भावार्थी असतात अशें ना. कांय जाण चोरयेच्या वा वायट हेतूनय भोंवतात. कितें वायट घडणुको घडल्यो जाल्यार पुरावे म्हण शेवटाक हे कॅमेरेच उपयोगाक येतात. देखून बेगोबेग ते दुरुस्त करचे. दक्षिण गोंयचो येरादारी पुलीस अधीक्षक प्रबोध शिरवयकार तेंच सांगता. जबाबदार CCTV मारगांव आनी सावथ गोवा जे इन्स्टॉल केल्ले ते MPLAD फंडाच्या अंडर इन्स्टॉल केल्ले. पूण ताजें जें मॉनिटरींग आसा तें हांगा जातालें म्हणजे ऑफिसाच्या सायडीक. सो CCTV कॅमेरा सद्याक बंद आसा. 3 चलतात. मडगांवां जे 23 घाल्ले, परत फाटीं बंद पडिल्ले ते 23 घाल्ले. तातूंतले सद्या 3 चालू फंक्शनींग आसा. 2 फिक्स आनी 1 PTZ. ते फिक्स आसा. बाकीचे जे हे आसा रिपेर आनी सपोज ताजे मेंटेनन्स कितें करपाचें ते कन्सर्न म्युनिसिपालिटी ते पळयता. आनी नावेले आसा ते इवन नावेली सुद्दां आसा पळय तो म्युनिसिपालिटी लिमिटा पर्यंत घाल्लो चर्चीचे पयलीं तो. आनी आमी जो म्युनिसिपालिटी मडगांव म्युनिसिपालिटी CO सर आसा ताका ऑलरेडी इंटिमेशन दिला रिगार्डींग हे चलना म्हण. आनी जे वास्को बी असले पळय हांगा थंय साकून हांगा बसून तुमी तालाव दिताले ते वास्कोचे बंद आसा सगळे. हांगा बसून तेच आमचे CCTV कंट्रोल रूम हांगा आसा त्या कॅमेराचो. आनी वास्को जितले सावथाक घाल्ले तितले कन्सर्न म्युनिसिपालिटी तांचे अंडर आसा ते. सो तांणी ते रिपेर मेंटेनन्स हे तांणी पळोवपाचें. हेतून तुमकां कांयच ना. तुमी फक्त हांगा कंट्रोल. ओन्ली मॉनिटरींग पुलीस सायड ऑर ट्रॅफिक सायड ओन्ली मॉनिटरींग वायलेशन कितें करता काय म्हण. आनी ते फ्रॉम सेक्युरिटी पर्पजूय आसा ते. ट्रॅफिक पर्पज एज वेल एज सेक्युरिटी पर्पजूय आसा. ताका लागून ते इन्स्टॉल केल्ले. आज आमच्या फाटल्यान जे लायटी खांब्याचेर तुमकां CCTV कॅमेरा दिश्टी पडटात हे 3 कॅमेरा आसात. हे नावेली चर्चीच्या मुखार आसात आनी तेजे मुखार जे जंक्शन आसा थंय आनी 3 कॅमेरा बसयल्ले कडेन आसात. पूण हे कॅमेरा हांगा बसयल्यात ते कित्याक उपयोग ना, ते चलनात, ते बंद जाल्यात. त्याक हे कॅमेरा आसात हे MPLAD फंडांतल्यान हे हांगा बसयल्ले ताका कितें जर क्रायम जाली जाल्यार हे कॅमेराचेर मेळची म्हणून. पूण हांगा अशी परिस्थिती जाल्या की जे मडगांवां भितर सुद्दां जितले कॅमेरा बसयल्ले जवळ जवळ 28 कॅमेरा बसयल्ले नावेली ह्या जंक्शनाचेर साकून ते मडगांव म्हळ्यार. पूण तितूंतले 3च कॅमेरा चलतात अशें ट्रॅफिक DYSP प्रबोध शिरवयकारान सांगले कडेन आसा. हे जे कॅमेरा आसात आतां फाल्यां चवथ आसा आनी ह्या कितें जर कोणी चोरी करून गेले या कितें क्रायम जाली जाल्यार ह्या कॅमेरा जर चालू आसूं जाल्यार डिटेक्ट करपाक बऱ्या पडटालें. गोवा 360 खातीर नावेली साकून रमेश नायक रावत. पणजे बस स्टँडावेल्यान सांताक्रूज वचपी बशीक आदर्श करंजळे रस्त्यार अपघात जालो. बशीचे ब्रेक फेल जाल्ल्यान बशीच्या चालकान बस डिवायडराचेर व्हरून चडयली. देखून बशीचे बरेच लुकसाण जाला. पूण ह्या अपघातात कोणाकूच मार लागूंक ना. बशीचो ब्रेक फेल जाल्ल्यान चालकाचे बशीवयलें नियंत्रण सुटून बस डिवायडराचेर चडली. अपघाता वेळार बशीत कितले प्रवाशी आशिल्ले, कोणाक कितलो माल लागलो ह्या विशीं कितेंच म्हायती ना. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी आनी विलियम रॉड्रिक्स. कुठ्ठाळी पंचायतीन कुठ्ठाळी मार्केट संकुलाचेर आपली भुमिका स्पश्ट केल्या. सरपंच सेनिया परेरा म्हणटा मार्केट पॉलिसी आनी मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण पावणी जाता. तशेंच कुठ्ठाळी गांव जुवारी नगरांतल्या नव्या पुलीस स्टेशनात आस्पावन घेवपाक जातल्या विरोधाचेरय तिणें भाश्य केलां. सरपंच सेनिया परेरा लोकांक आनी पंच वांगड्याक विश्वासात घेनासतना मनाक मारता तसो कारभार करता असो विरोधकांचो तिचेर आरोप आसलो. कुठ्ठाळीच्या सरपंचान आपल्या वेले आरोप फाफडून उडयल्यात. ती म्हणटा आपूण जबाबदारेन काम करता. गरजेची कागदपत्रां हातीत आसली बगर कसलेच प्रकल्प वा वावर हातात घेना. पंच वांगड्यांनी दिशाभूल करची न्हू, सरपंच सांगता. The Kortali market that has been auctioning facilities available in the market complex are to be auctioned as per the rules and regulations of the notified policy. Okay, आता कितें म्हण
थोडे हें आहा की द मार्केट पॉलिसी थोडक्यान दोन मेन पॉयंट्स हांव सांगूंक सोदतां लोकांक सो दॅट पीपल शूड बी अवेर की मार्केट पॉलिसी सेज दॅट देर शूड बी two types of committees. One is the authority committee who decides everything about the allocation of the shops, and in the authority committee there is the MLA, there is BDO, the panchayat secretary, sarpanch, deputy sarpanch, and two co-opted members. And आमची पंचायतीन जेन्ना आमी authority committee formation केली तेन्ना the two co-opted members we have opted one as the VDC convener and as a representative of the VDC and एकलो a layman we have co-opted, and everything is done and everything is in record on the proceedings of the authority committee, whatever we have discussed and whatever we are going to start with. The other committee is the maintenance committee who will be taking care of the maintenance of the market complex, which includes the health officers, the PWD and power department representatives. Rules and regulations with the whatever is there on the policy, it's the committee apna zaite rules and regulation gatlo nahi. It is according to the policy the rules have been drafted. ओके आनी एज एकलो कोणचो तो पंच म्हणटा की मार्केट कॉम्प्लेक्स कोणाचो फात न्हू आय अग्री टू इट तो कोणाचो फात न्हू ना म्हणटा हांव एज अ बींग सरपंच ते म्हज्यान म्हाका जाय तेशें करून करपा जायना हुएवर इट इज कोणाच्यान जाय तेशें करून करपा वी हॅव टू फॉलो द रुल्स एंड रेगुलेशन्स एंड द रुल्स एंड रेगुलेशन्स वीच आर गिवन इन द मार्केट कॉम्प्लेक्स मार्केट पॉलिसी मॅनेजमेंट करपा पॉलिसी जी दिला इट इज फॉर द कॉमन पीपल फॉर द बेनिफीट ऑफ द कॉमन पीपल कोणाच्यान वी डोंट वॉन्ट बिजनस टायकून्स to come here and take over the market shops which are there जे मार्केटीचे it should be just to all the people आमचे जे कोण एक पंचान जे म्हणलो हा की खंय सरपंचान ऑलरेडी लिस्ट केलो हा आय जस्ट वॉन्ट टू रबिश दिस एलिगेशन्स which have been done against me जोरी तोरू वी आर गोइंग टू फॉलो ओपन ऑक्शनिंग्स आनी सगळे आमी जर तर फॉलो करताय फ्रॉम वेर द क्वेश्चन कम्स ऑफ हॅविंग अ लिस्ट इट इज टोटली रबिश आमच्यान म्हणपाक जेन्ना ऑक्शनिंग प्रोसेस जातलो सगळें जर तर ओपनली लोकां मुखार जातलें जाल्यार ते लिस्ट आनी हूंय हा इट्स ऑल रबिश आय जस्ट वॉन्ट टू क्लियर वन थिंग सो आयदर यू आर ट्रायंग टू शो दॅट यू आर इग्नोरंट ऑफ द फॅक्ट्स ऑर आय फील दॅट यू आर ट्रायंग टू मिसलीड द पीपल. जुवारी नगरांतल्या नव्या पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीत कुठ्ठाळी गांव आस्पावन घेवपाक कांय थळाव्या पंच वांगड्यांनी विरोध केला. ताचेर सरपंच सेनिया परेरान प्रतिक्रिया दिल्या. पळयात. हेजेरूय बीन जायते म्हाका म्हजेर एलिगेशन्स येयली की सरपंच अशें कोता सरपंचान हें करपा जाय आसलेलें सरपंचान तें करपा जाय आसलेलें. आय जस्ट वॉन्ट टू क्लियर वन थिंग when I'm holding the responsibility as a sarpanch, I have to be very thorough with the documents. If I don't have any documents in hand, Aikolo Hobranche, I cannot run the administration. I just want to clear one thing. Aikolo Hobranche administration solna, je merin muche atin kitains asa, and now I have the RTI copy here. Wherein which says the RTI copy सांगता की आमची पंचायतीन अजून पासून कसलीच bifurcation of the police station or कितेंच ना. So unless and until I have a paper with me, how can I talk? मुझ्यान उलोवपाकूय जायना कांयच. And I feel law and order should be the responsibility of the home department आणि जे कितें हा ते will take care of. तुमको सध्या काय येऊन रिटर्न बिटर्न Yeah, I have the RTI here of the panchayat from the PIO of the panchayat saying till date we don't have anything in writing. Secondly, in spite of having the notification, still तोरी तुमकडे नोटिफिकेशन आसतना तोरी पूण तुमी म्हणटाय आमकां कांय सांगलो ना आमकां इन्फॉर्म केलो ना सरपंच आपण जाय तशें कोता. आय नेवर डू एनीथींग विदाउट तुमगेले कोणागेले जरी तर केन्नाच खंयचे टायमार तुमी कितें दाखोवचें तुमगे सी आसतना आमी हेज्या वयल्यान गेले ती. आय एम ऑलवेज रेडी फॉर सजेशन्स आनी जें तुमकां जाय तें करपाक. तोरी पूण तुमचो तर दिसता कोणा कॉन्फिडंटाक घेतलो ना म्हण व्हडलो हंगामा करपाक गरज आसना. एकूच तूं म्हणचो जाय आसलेलें तुमी आमकां एक्सप्लेन करे मू. एंड सिन्स तुमी आतां प्रेसाची गेले तुमकां खबर ना म्हाका कळ्ळें आतां तुमकां अजून देखून कांयच खबर ना मार्केट पॉलिसी म्हळ्यार कितें आनी इट एक्झिस्ट आनी हें तें. सो तेका लागून आय नेक्स्ट वीक आय एम हॅविंग अ स्पेशल मिटींग फॉर ऑल द पंच मेंबर्स टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरी पॉयंट सो दॅट हेन्सफोर्थ यू शूड नॉट मिसलीड द पीपल बाय टेलिंग ऑल लायज. गोवा 365 खातीर कुठ्ठाळेच्यान हिरू महाले. बहुजन हिताय आणि बहुजन सुखाय हे फकत भाषणापुरतेच मर्यादित उरला. खरेपणी काँग्रेसीक बहुजनांचो विसर पडला. काँग्रेस पक्षाक बहुजनांचे पडून गेल्ले
जाल्यार 2017चे विधानसभा वेंचणुके उपरांत काँग्रेसीचो बहुजन समाजाचो फुडारी मुख्यमंत्री आसता आशिल्लो, पूण काँग्रेसीक बहुजन समाजाचो मुख्यमंत्री नाका आशिल्लो. आदलो काँग्रेसमन आनी आतांचो भाजपाचो म्हणयारो उर्फान मुल्लान आरोप केला. आझाद मैदानाचेर जाल्ल्या लाठीचार्जाचो निशेध करतना दिगंबरान ह्या प्रसंगाचेर खर टिका केल्ली. आपले मुख्यमंत्री पदाचे कारकिर्दीत अशें केन्नाच घडूंक ना अशें म्हणपी दिगंबर कामतीन गोंयचे जनतेक फटोवचें न्ही. ताचे कारकिर्दींतल्यो घडणुको अजुनूय लोक विसरूंक नात अशें म्हणून उर्फान मुल्लान दिगंबराचेर उतराचे फार पेटयले. म्हाका दिसता की भारतीय जनता पार्टी आमी ऑलरेडी आमचो स्लोगन जो आसा आमी मारला की जे 23+ जे आसा प्रमोद सावंत सरकार जो आसा तो परतून एक फावटी सत्तेर येतलो. बहुजन समाजाचो मुख्यमंत्री गोंयचे आमचे जेचे नेतृत्व करता आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत एक बहुजन समाजाचो पुत्र आसा आनी हेणे सगळे समाजाक वांगडा व्हेल्या. हांव काँग्रेस पक्षाक एक धाकलीशी विनंती आनी तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की तेणे हे मायनॉरिटी आनी जे बहुजनाचे जे हे परतून उलयता गोंयचो अध्यक्ष हो एक बहुजन समाजाचो, तेणे फक्त आपचो गोंयचो मुख्यमंत्री जो आसा हो बहुजन समाजच म्हणून डिक्लेअर करचो. जसो भारतीय जनता पार्टीन जो आसा बहुजन समाजाचो मुख्यमंत्री म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंताक डिक्लेअर केला, तसोच काँग्रेसीनूय जो आपलो जो आसा एक बहुजन समाजाचो सीएम फेस नाल्यार मायनॉरिटी फेस जाल्यार जावपाक दिवपाचेच ना. लास्ट टायम 2017 जेन्ना मुख्यमंत्री जेन्ना लुईझीन फालेरो जालो, हे सो कॉल लिडर जे आसा काँग्रेसचे जे आसले तेन्ना हे ते बहुजन मायनॉरिटी म्हणटरी ताका बाबड्या ओडून फाटल्यान काडलो. ते मायनॉरिटीचे ते फक्त भाशण करपाक जे आसा काँग्रेस बरें आसा. मायनॉरिटी खऱ्यांनीच जो आसा कोण जो आसा पॉलिटिक्सान आनी रियलिटीन जे आसा कोण जे आसा सम्मान दिता ते जे आसा भारतीय जनता पार्टी हे दाखोवन दिल्ले कडेन आसा. डॉक्टर आसा जे दिल्लीचे जे येयल्ले आमी इतले जे आसा उचामण केलें ते सगळें वातावरण आनी परमिशन जी आसा ही फक्त आझाद मैदानाचेर दिल्ली. समज आमी सांगलेलें की बाबा की आमी थंय मुख्यमंत्र्याचे जे आसा धरना व्हरता म्हणून मोर्चा व्हरता म्हणून म्हाका दिसता बंदोबस्त करता आसले. तुम्ही सांगताय एक आनी करताय. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जे आसा क्रिएट करपाचें सिच्युएशन जे आसा काल जालें हितून तुम्ही मुख्यमंत्रीक जे आसा दोश दिवंक शकना. मुख्यमंत्रीक जे आसा दोश दिवंक शकना की लाठीचार्ज जाला म्हणून. सिच्युएशन जेन्ना आउट ऑफ कंट्रोल जाता, जेन्ना लोक दिल्लीच्यान तुम्ही हाडटा आनी ते उचामण जाता, आमची जे महिला लेडीज कॉन्स्टेबल बाकीचे पुलीस आसा तांकां जेन्ना धुकळपाक लागता ते भायले लोक येवन, सो नॅचरल जे आसा ऑटोमॅटिकली जे लॉ सिच्युएशन जे आसा हँडल करपाक लागून खंय तरी जे आसा पुलिसांनी हे नियंत्रणां हाडपाक लागून म्हाका दिसता कालचें सिच्युएशन जे आसा हें आउट ऑफ वे गेलें. आनी ताका लागून मुख्यमंत्रीक सिम्पली टार्गेट करप म्हाका दिसता खंय तरी जे चुकीची गजाल आसा. आनी दिगंबर कामत जे फोटी ज्यो मारता हेणे कांयच केन्ना लाठीचार्ज बी करूं ना. दिगंबर कामतान परतून एक फावटी रिवायंड मारून कॅसेट बिसेट बरी घरान जे आसात हें बी बरें लायता तो तोंडाक आनी ते कॅसेट बी लावन ते बऱ्या भशेन ते पळोवचें आनी ते रिवायंड करून पळोवचें की सिद्धेश आमचो जो सिद्धेश हांगा म्हाजे मुखार बसलो आनी भावेश म्हाजो मित्र आसा हे जे आसा तेणे लाठीचार्ज करून तांकां अरेस्ट करपाक लायिल्ले. मडगांवच्या रुमडामळ वाठारांतल्या अंजुमन स्कुलात आधार सेवा केंद्र उक्तें केलां. जिल्लो पंचायत वांगडी सिद्धेश नायकाचे हस्तुकी ह्या केंद्राचें उक्तावण जालें. ह्या वेळार भाजपाचो म्हणयारो उर्फान मुल्ला आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. आयज आमी आधार कार्डाचो सेंटराचें ओपनिंग केलें. आमचे जे माननीय शहरी जे आसा आमचे सिद्धेश नायक नॉर्थ गोवा जिल्ला आयज तांकां आमी आपयल्लें हें उद्घाटन करपाक लागून. कारण हें आसा की ही सेंटराची जी स्कीम आसा आधार कार्डाचे तर्फे आयज प्रत्येक गजालीक जे आसा आधार कार्ड जाय पडटा. आनी आयज आमची कितलीशीं भुरगीं आमच्या इन्स्टिट्युशनाची कितलीशीं जी भुरगीं आसा तांकां आयज आधार कार्ड तेंचे कडेन ना जावपाक कारण जें आसा तांकां जायती फॅसिलिटीज जी आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची ही फॅसिलिटीज जी आसा ती तांकां जे आसा मेळना. आनी तेजें जें कारण आसा की ती खंय तरी फाटीं पडटा. सो आमी सरकारा कडेन मागणी केली, आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केली की आमकां एक आधार सेंटर जो आसा हांगा दिवचो म्हणून. कित्याक आमची जी लोक जेन्ना हांगा वयता तांकां वेटिंगां लावपाक पडटा आनी म्हयन्याचे म्हयने जे आसा आमच्या भुरग्यांक जे आसा आधार कार्ड जे आसा ही फॅसिलिटी मेळना. आनी ती फॅसिलिटी मेळनाचें कारण कितें आसा तेंची जे दुसरी कामां जी आसा ती प्रत्येक कामाक आयज आधार कार्डाची गरज पडटा. आनी ही जी सेंटराची जी आधार कार्डाचे तर्फे जे बाकीची जी स्किमी आसा तांकां ती कसली स्कीम जावं लाडली जावं आनी कसली स्कीम जावं ती सगळी फॅसिलिटी आधार कार्ड जे आसा हें मॅन्डेटरी आसा आयज. सो आमकां आनी स्पेशली भुरग्यांक लागून आयज आमकां जेन्ना तांकां मिड डे मील स्कीम दिवपाक पडटा जाल्यार तांकां आधार कार्ड जाय. विदाउट आधार कार्ड तांकां आयज भुरग्यांक मिड डे मील जे आसा आमकां दिवपाक मेळना. आधार कार्ड सेंटर जें आसा तें आज प्रत्येक कडेन वचत जाल्यार आमकां खंय बँकेन चल आनी खंय चल आधार कार्ड लागता.
आनी ताका लागून खंयच्या थोड्यांनी आधार कार्ड करूना खंयच्या भुरग्यांनी किंवा टिचर्सांनी ते आज ह्या सालसेडीतले जितले स्कूल्स आसात मडगांवच्या आसपासचे जे स्कूल्स आसात तांच्या खातीर आधार कार्ड सेंटर ह्या स्कुलान तांणी ओपन केल्लें आसा आनी ताजो फायदो नक्कीच ह्या वाठारांतल्या सगळ्या स्टुडंट्स आनी टिचर्सांक जातलो हातूंत मात्तूय दुबाव ना. ह्या त्यांच्या कामांक हांव तांचें अभिनंदन करता आनी अशीच लोकोपयोगी कामां जीं आसा हेजे फुडें ते करतले हातूंत मात्तूय दुबाव ना. इतलें सांगता आनी तांचें अभिनंदन करता आनी हेजे फुडले जितली कामां तांची आसतली तांकां सदांच म्हजो आनी म्हज्या वडिलांचो सपोर्ट हो सदांच आसतलो. गोवा 365 खातीर रुमडामळ दवरलेच्यान रमेश नायक रावत. आय कॅरान फुडाराक आमकां सुपर स्पेशलिटी ट्रिटमेंटाची गरज आसा. करंजाळेचे ASGI हॉस्पिटल ताचो उणाव भरून काडटले. हाचे आदीं मुंबय आनी चेन्नय वचचें पडटालें पूण ह्यान फुडें गोंयांतच ही सोय निर्माण जातली. गोंयकारांचो वेळ आनी पयसोय वाटावतलो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. ASG ह्या दोळ्यांच्या हॉस्पिटलाची गोंयांत करंजाळे पयली शाखा सुरू जाल्या. उत्तर आनी ईशान्येकडल्या राज्यांनी ASGचें नांव आसा. शाखेच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, येणावळ मंत्री जेनिफर मोन्सेरात आणि विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत हजर आशिल्ले. I think you are across the 36 cities you are established, you all the experts peoples you have. Definitely you have already associated with the government of Goa for the different programs, for the different schemes of the under the DDSS also. In future, we require the super specialty treatment in the eye care. Which is already so many people, they are always traveling out of the Goa for the super specialty, especially in the Mumbai and Chennai, I think so. And for that purpose, we are giving the Mediclaim also. I think if you can come under the Mediclaim scheme, then definitely so many people will save their time and money also. Definitely if they get the super specialty treatment here, then that will be the best for the people of Goa. I think the private players in the healthcare should come in the state of Goa. Definitely when there is an investment from the private sector, it is always good that we are welcoming this type of investment. So jointly the government and the private sector can do better for the people of the Goa. In future also, now you have come in the specialty in the eye care. In future we are welcoming for the other groups also to come in the state of Goa, and along with the partners we can do much better for the people of Goa. ASGI हॉस्पिटल हे डिसेंबर 2015 ते जोधपूर राजस्थानात सुरू जाल्ले. दोतोर अरुण सिंघवी आणि दोतोर शशांक गंग हांणी ते सुरू केल्ले. संवसारांतले हे आघाडीचे दोळ्यांचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल. अत्याधुनीक तंत्रज्ञाना वांगडा ते दुयेंतींच्या दोळ्याची पुराय जतनाय घेता. देशात तांचे 37 फाटे आसात. करंजाळेच्या ऑडी शोरूमा सकयल आशिल्लें हें हॉस्पिटल निदान उपचारा सयत सगळे तरेच्यो सेवा एकेच कडेन दिता. गोवा 365 खातीर श्यामचारी. शिवोली मतदारसंघातल्यान वेंचणूक लडोवपाचो निर्णय आपले बायलेन घेतला पूण खंयच्या पक्षाचे तिकेटीचेर ते अजूनय थारावंक ना. हे विशीं निर्णय जाल्या उपरांत ते जाहीर करतलो, मायकल लोबो सांगता. दुसरे वटेन बार्देसांतल्या 7 मतदारसंघांनी आपलो इंट्रेस्ट आसा. ते भायर पेडण्यां हांव वयतलो आनी पक्ष खंयची जबाबदारी दिता ती सांबाळटलो. मायकलान हावेस उक्तायला. आनीक 2 म्हयन्यांनी आमदारांचो कार्यकाळ सोंपता तेन्ना खंयच्या पक्षाचेर तिकेटीचेर वेंचणूक लढोवची हें जाचें ताणें थारावचें, मायकलान उलोवन दाखयलां. वेंचणुके खातीर ऑफर येतल्योच न्ही. काँग्रेसीन अजून कोण उरल्यात अशें भाजपाक दिसता जाल्यार भाजपा सुद्दां तांकां ऑफर दितलीच, मायकल लोबो म्हणटा. सगळेच राजकीय पक्ष ऑफरी दितात न्ही आनी दिवपाकूय जाय. आयकात मायकलाक. बसता म्हणून डिसिजन आहा सपोज बीजेपी दावो करतले. सपोज बीजेपी फाल्यां ना दिली जाल्यार मागीर तुमचें No, she has to decide which political party she wants to contest. She will decide at the right time. So 100% she is contesting. No, she is already decided to contest. She is already going around, meeting people, meeting leaders, meeting small people who are having problems in that constituency. आणि ते प्रयत्न करता सोडोवपाचे पासून ते आमदार ना थिंगा पण कामां चालू केल्या तेवढी. These are all speculations. These are all speculations. See, elections are coming closer. Every political party will want whoever is a working MLA to join them. So सगळे जाण प्रयत्न करता. आप पार्टी सगळ्यां कडेन वयता, बरे बरे कोण कॅन्डिडेट आहा तेंचे कडेन वयता आनी तेणी वचपाकूच जाय.
There is nothing wrong. BJP party will also take MLAs who want to join in BJP. जो तर अशें तांकां दिसता की काँग्रेसीन आनी कोण उरल्या तांकां ऑफर दितले ते. अशें न्हू की कोण ऑफर दिना. सगळे पॉलिटिकल पार्टीज, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट वन ओनली पॉलिटिकल पार्टी. ऑल पॉलिटिकल पार्टीज who thinks, the think tank thinks that somebody is good in the opposite party, they will definitely give them offer to join this side. फाटल्या दिसांनी स्पेक्युलेशन आसलें जयेश बीजेपीन येता तेचे कडेन कॉन्ट्री केल्ले आसतले न्हू, ताका आपयल्लो आसतलो की तूं यो म्हणून. सो अशें आसूंकूच शकना की एवरी पॉलिटिकल पार्टी don't want to take MLAs, sitting MLAs who are going to get, their tenure is going to get over. आणि 2 महिन्यांनी tenure सोंपता, 2-3 महिन्यांनी. So code of conduct लागलो, आमचो tenure काबार जाता. Then you can, you have to think which political party you want to contest back again. जे कोण थोड्यांक खूब जाणांक ऑफर येतल्योच, there is no doubt about it. Sir, आमचो इंटरेस्ट जाता नाही. तुम्ही कॅन्डिडेट करता ना आमचे कॅन्डिडेट म्हणटा पळय ते आमी पॉलिटिकल पार्टी वांगडा आसा. आमचे पॉलिटिकल पार्टीचे कॅन्डिडेट जिखचे म्हणून हांव 7 मतदारसंघात वयतलो. तेचे भायर पेडण्यांनी वयतलो. तेचे भायर पार्टी म्हाका खंय खंय जबाबदारी दिता ते सगळे जाग्याचेर आमी. शिवोले मतदारसंघ कोरोना प्रोटोकॉलांक पाळो दिवन पर्यटन उद्योग चालू करप हें गरजेचें जावन रावलां. दोनूय डोस घेतिल्ल्यांक RT-PCR टेस्ट करिनासतना गोंय प्रवेश दिवपा विशीं उच्च न्यायालयान दिल्ल्या निवाड्याकय मंत्री मायकलान येवकार दिला. 50% कॅपॅसिटीचेर कॅसिनो चालू जावपाक जाय अशें मायकल म्हणटा. हे विशीं बंदर कप्तान खातें आनी मुख्यमंत्र्या कडेन आपूण उलयतलो. मायकलाचें उतर. We are going to start water sports on 15th of September with proper COVID protocols. The capacity of the water sports catamarans, धाकटी कॅटमॅरन जी पणजे भोंवता तेची जर 120 आहा जाल्यार ताका 60-70 पॅसेंजर आमी दितले. म्हणजे एक 40 पॅसेंजर कमी करून 30 पॅसेंजर कमी करून 100रांतले 30 पॅसेंजर कमी करून 70 पॅसेंजर तूं व्हर अशें करून हो धंदो चालू करप. कित्याक आमी पळयलां की ट्युरिस्ट गोंयांत येत आहा आनी इवन थिएटर्स चालू करचे म्हणून गव्हर्मेंटान डिसिजन दिले. सो हे जे कॅटमॅरन बीन आहा ते ओपन एअर आहा. सो वी कॅन स्टार्ट दीस एक्टिविटी, वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी ऑन द बीच ऑल्सो. बिचा वयली वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी 15 तारखेरसून आमी चालू करतले. आनी हांव हे चीफ मिनिस्टराक सांगतलो की आमी अशे कोवीड प्रोटोकॉल्स फॉलो करून आमी हे 15 तारखेरसून आमचे गोंयकारांचो धंदो, बिझनस ऑफ आवर लोकल गोवन्स we will start, including shacks. आमी ऑक्टोबरानसून शेकां स्टार्ट करपाक जाय. ऑल द अदर बिझनेसीस हॅव स्टार्टेड फॉलोईंग कोवीड प्रोटोकॉल्स. आमी हें करूंक शकता. कित्याक जे ट्युरिस्ट गोंयांत येतात ते दोनूय इंजेक्शनां घेवनूच येतात. बोथ द जॅब्स, बोथ द डोजीस. 2 इंजेक्शनां कोणें घेतल्या, कोविशिल्ड, कोवॅक्सिन, तांकांच गोंयांत येवपाची परवानगी आहा. So we will follow all those procedures and allow them to board the catamaran or the small boats, whatever are there, 12 seaters, 16 seaters, 20 seaters. आमी चालू करपाची गरज आहा. आमच्या गोंयकारांक त्रास जाल्ले आहा. तांकां इन्स्टॉलमेंट भरूंक जाय बँकेचो, तेंचे फॅमिली पोसपाक जाय. तेचे भायर जे तेंचे वांगडा लोक कामाक आहा ते तेंच्या घरा कडेन येता आनी रेशनाक पयशे दी म्हणटा. खंयचे दितले? खंयचे दितले? 1 म्हयन्याक हांव दितलो, फुडल्या म्हयन्यान खंयचे दितलो? सो आयज कोवीड नॉर्म्स फॉलो करून आमी धंदो चालू करपाची गरज आहा. नाजाल्यार आमकां आमचे लोकलाक, आमच्या गोंयकारांक त्रास जातले. गोवा 365 खातीर कळंगूटच्यान संदीप कामुलकार. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. कोरोना फाटभुंयेर घेवयात जातनाय. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोगासो.